बाबा भयणीनो, आज आमी केरीत भाशेन हांगासर ओल्ड गोवा व्हडलो दबाजो समोर उमथा, कित्याक आमचे कॅथेड्रल जाका आमी बिस्बाची इग्रोज म्हणटा, तिची आस्कारणीची अलेसांद्रियाची बाग्यूंत काथारीन हिची आज परब. आयची वाचपां आमचे मुखार एक विचार दवरतात. मनीस बरें करता तरी ताच्या जिवितांत कश्ट आसात. बऱ्यांक कश्ट कित्याक? हाचो जबाब कोणाचे लागीं पूर्णपणी समजून दिवपा सारको ना. तरी पूण आमची वाचपायची आमकां हातूंत भितर सरून ताचें मन समजूंक आमकां आदार दितात. हें समजूंक आमी बाग्यूंत कातारीन हिचेंच जिवीत आमी पळोवया. तिचे जिवितांत कश्ट आयले पूण ती जिवितांत सांडली ना आनी हारली बी ना. बाग्यूंत कातारीन 18 वर्सांची पिरायेक अंतरले. ते भुरगेंच आसतना ताका एक पावट एक दिश्ट आयलें, एक सोपोन कशें, जंय तेणी मारयेक जेजूची आवयक आनी जेजूक पडयली. आनी ती गुडींतान आंकवार मारयेन तिकाच बाग्यूंत कातारिनांक जेजूक भेटयले. आनी बाग्यूंत कातारिनान जेजूक आपल्या जिवितांत मानून घेतलो आनी आपलें आख्खें जिवितूच आनी आपले आंकवारपण सयत जेजूक तिणें भेटोवन दिलें. 14 वर्सांची पिरायेर ही तिच्या जिवितांत घडलें. ते उपरांत उरलेलीं 4 वर्सां ताची ताणें उर्बेन आनी खात्रीन जेजूक परगटलो. आनी ताचे परगटणे वरवीं कितलींच जाणां क्रिस्ती भावार्थ आपणावून क्रिस्तांवां जावंक लागलीं. आनी पुढे येवन त्या काळाचो राजा मॅक्सेन्सियूस हाचें ताका हें बरें बसलें ना आनी हाका लागून ताणें कितलेच ताका निरोप धाडले हो ताचो प्रचार बंद करूंक. पूण ताची उर्बा आनी जो अणभव जेजूचो ताका मेळ्ळो ताच्यान तो बंद करूंक, ताची बरी खबर सांगपाचें बंद करूंक जालें ना. तेन्ना ताणें 50 जाणवतांक तिचे चडशीं धाडले. तांचे जाणवाईन ह्या तरणाट्याचें मन बदलूंक. आनी ते वेतात आनी बाग्यूंत कातारिनाक आपली शेकां सांगतात आनी बाग्यूंत कातारिनाचें आयकतात. आनी बाग्यूंत कातारिनाचें आयकले उपरांत तांचेच मन उजवाडटा, ते बदलतात आनी ते ताचे शिकवणेक बोलतात आनी ते क्रिस्तांव जातात. ते क्रिस्तांव जाल्यात म्हूण राजान तांकां सगल्यांक जिवेशी मारले. उपरांत ताणें आपले बायलेक राणयेक ताचे चडशीं धाडली ताचें मन बदलूंक. तिवूय गेली. तिणें कातारिनाचें उतर आयकलें आनी कातारिनाचें जिवीत बदलचे सुवातेर तिचें जिवीत बदललें. आनी तिवूय क्रिस्ती भावार्थ आपणायता. हें अशें घडटा तें पळोवन मॅक्सेन्सियूस राजा ताका मरणाची धमकी धाडटा. ताणें ताचे धमकेक पर्वा केली ना. आनी तेन्ना ताणें ताका निमणी एक शिटकावणी कशी धाडली. तुजें जिवीत हें प्रचार करपाचें बंद कर. तूं म्हज्या लागीं लग्न जा, हांव तुका राणी करता. आनी तिणें म्हळें, हांवें म्हजें जिवीत जेजूक भेटयलां, तुज्या लागीं लग्न जावंक हांव तयार ना. आनी निमणी जी भेटवणी कशी ताका केल्ली ती ताणें नाकारले उपरांत ताणें तिचेर मरणाचें फर्मोण मारलें. आनी मरणाचें फर्मोण एका रोदान ताची गोमटी घालून तें रोद गुंडावन ताची गोमटी कातरून भायर पडूंक. आनी ती ताचें फर्मोण ताणीं पाळपांत आयलें आनी घडलें तें अशें. रोद चालू केलें तेन्ना रोद मोडलें पूण ताची गोमटी कातरूंक ना. आनी अशें घडलें देखून ताणें निमणें तोर्सादीन ताची गोमटी कातरली आनी तें कश्टांनी जेजूक गोवाय दिवन मेलें. तें बाग्योंत आनी ताचें जिवीत बाग्योंत. आनी हे जिविताचे सगळे देखावे आमी कॅथेड्रलान वचत जाल्यार जो मुख्य आल्तार आसा ताचेर ते सगळे घातलेले आसात. भावां भयणीनो,
कोश्टांक भावार्थान फुडो करतात, देवाचेर पातयेवन फुडो करतात, ती साडोनात जे जिवितान जैती वत. आयचें पयलें वाचप हेच विशीं आमकां सांगता. देवाचेर पातयेवन रावता तो कोश्टांनी पासून देवाक विस्वाशी, कित्याक देव ताचे सोडशिल्लो आपलो आसलो विस्वास सोडिना. दुसऱ्या उतरांनी आमी तें समजू एका चित्रांतल्यान कशें समजुचें जाल्यार कोश्टोतो मनीस आपल्या कोश्टांनी आलता, ताचे कोश्ट ताचे कुडीक दूख दितात आनी असले परिस्थितींत जायती फावट ताका ताळणी येता देवा विशीं विचार करूंक आनी देवाकूच नाकारूंक. पूण पयलें वाचपाचो बरोवपी जाणवाईच्या पुस्तकांत आमकां म्हणटा हे गुडींत देव आमकां लागीं आसा. साद्या उतरांनी समजुचें म्हळ्यार हे असले कोनिश्टायेंत आनी आगोडायेंत देव आपलो हात आमकां दिता आनी आमी देवाच्या हाताक धरून रावता तितलीच आमी गोट. आनी ही आमची थिराय ह्या आगोड्यांनी लेगून आमी देवाच्या हाताक धरून उरता तेन्ना आमी साडोना, पूण देव आमकां सांबाळटा. देव आपलो हात आमकां दिता तरी देव आमची सोत्त्याक काडिना. आमी जर देवाचो हात सोडटा कोश्टोतो मनीस तो एकसुरो जाता. तो जर देवाच्या हाताक धरूनच रावता तो भावार्थान थीर जाता, कित्याक देवान आपणाक सांडूंक ना, आपल्या आगोड्यांनी पासून आपणाक सोडूंक ना, हो ताचो भावार्थ. आनी असल्या भावार्थान दुसरो पावंडो जे आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता तें मेळटा. देव न्हूच ताकाच उबारता पूण ताचो आत्मय बी आपल्या हातान घेता. आनी तरेन ताचो आत्मो जो देवाच्या गोपांत आनी तोच देवाच्या गोपांत हो जाता ताचो भावार्थाचो खोल अणभव. देव खरोच देव आपणाक लागीं आसा आनी देव आपणाक केन्नाच सांडिना. आनी असलो मनीस काळजांत बोरवासो दोन जियेतलो मनीस आनी ह्या बोरवाश्यान तो जिवितांत आनी भावार्थी जिवितांत तो देवाक लागींच आसा, कित्याक देव आपणाक कितलो लागीं आसा हें तो अणभवता. कोश्ट जातात ताका एक स्वेग देवाक लागीं येवंक आनी खोलायेन देवाचेर विस्वास दवरून जियोंक. शुभ वर्तमानांत जेजून आमकां म्हणा कुडीचो जीव काडटात ताका भियो नाकात, कित्याक ताणें आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. आत्मो देवाचो स्वास आमचे सवेन आनी हो सांबाळूंक देव जर आमकां आदार दिता आमी हाचेर अदीक मन दवरूंक जाय. आनी हे आमी देवाचेर मन दवरता तेन्ना देवाचेर विस्वासून आसा तेन्ना आमचें जिवीत सोंपें जातलें जेजू सांगूना. पूण परतेंच म्हणटा तुमी असले भावार्थान देवा मुखार हाजीर जातले तेन्ना तुमचे विशीं हांव गोवाय दितलो, म्हाका नाकारूं नाकात. म्हणटोच देव आमकां आपल्या गोपान घेता, जेजू आमचे बरी रावन आमकां सांगात दिता आनी देखून जेजू बरोबर जियेतेलें जिवीत एक वेगळेंच आनी खोल. देखून दुसऱ्या वाचपांत भाग्यून पावलो म्हणटा हांव जर हें तुमकां सांगता कित्याक जेजूनय कोश्टांतल्यान आपलो भावार्थ थिरायला आनी देवाचेर विस्वास दवरून तांणी पुनर्जीवनपण जोडला. विस्वासान भावार्थान कोश्टांनी पासून तोखतात ते जिवितांत सासना करतात. कोश्ट हे नदरेन आमकां एक उपाय देवाक भेटूंक, देवाचेर विस्वास दवरूंक आनी विस्वासांतल्यानूच देव आमकां कितलो लागीं आसा ही आमी अणभवूंक. आयचो दीस आनी आयची परब घडूंक एक इतिहासीक कारण. 1510 वर्सां पुर्तुगेजांनी गोंय ह्या दिसा जिखून घेतलें. ते दुसरे पावट, पयले पावट पुर्तुगेज हांगासर ते अंजदीवा आसले तेन्ना तिमोजा नायक आनी मालपय वेर्णेकार वेर्णेचो हे दोगा हिंदुआंनी वचून तांकां गोंयांत आपयले. आनी 19 फेब्रुवाराचे ते गोंयांत येवन तांणी गोंय घेतलें. पूण चड तेंप उरलें नात. तांणी 23 मायेचे 1510 वर्साक आदिलशाचे फौजीन तांकां हांगासरले निकडायले आनी ते वचून पणजे ऑगस्टाची 15 तारीख मेरेन उरले, कित्याक दर्या तितलो शांत नासलो. परतून थंय गेले तेन्ना अंजदीवा गेले तेन्ना परतून ताका वचून तांणी हाडले आनी हे तारखेर 25 तारखेर नोव्हेंबराचे 1510 वर्सा तांणी हे शार आपलें केल्लें जिखून घेतलें आनी क्रिस्ती भावार्थ हांगासर तांणी स्थापलो.
हे दिसाक जी परब आसली ती बाग्युंत कातारिनाची. आनी बाग्युंत कातारिनाक आपणाक जैत दिले म्हूण आल्फोस दी आल्बुकेर आनी देवाक दिन वासून ताच्या मनाक एक कोपेल बांदले, जे आमकां थंय अजुनूय मेळटा. तें आतां वाडयलां बाग्युंत कातारिनाचें कोपेल. गांव वाडटालो तेन्ना तो जागो ल्हान जालो, तांणी दुसरी इगरोज बांदली, ती आतां ना. आनी तिवूय ओदीक व्हडली करूंक आतां आसा तें कातेद्राल तिसरें, व्हडली जी आजयेंत मागीर व्हडली सगळ्या परस व्हडली इगरोज जाली. आनी ह्या दिसा हे जैत ताका एक झुजारी कसो आनी आमकां क्रिस्ती बाबार्थ्यांक हे मूड कशें त्या दिसा 25 नोव्हेंबराचे आयचे दिसा मेळ्ळे. 173 वर्सां उपरांत परतून दुसरें एक जैत हेच दिसाक आमकां मेळटा क्रिस्ती बाबार्थ्याच्या इतिहासांत. तेन्ना संभाजी जाणें कितलेच गांव आनी वाठार गोंयांत आपले घेतलेले, तो 24 कालचे दिसा गोंयांत फौज घेवन आयलो. 20,000 सैनीक, 5,000 घोडेस्वर आनी 10,000 ओथी घेवन तो सांत स्तेवां जुंयार भितर सरलो आनी तें कोट आसलें तें आपलें केलें. 24 राती ह्या वाठारांत गांठो वाजल्यो. रातच्यो गांठो वाजप म्हळ्यार आकांताचो वेळ. आनी तेन्ना निरोप मेळ्ळो तो म्हळ्यार झुजाक सगळ्यांनी तयार रावचें. आनी थंय तेन्ना हांगासर वायसरॉय उपराजा आसलो तो दॉन फ्रांसिस्क दे तावोरा. ताचे लागीं हांगासर शिपाय नासले, पूण तरी तो 500 शिपाय घेवन गेलो. आनी थंय इतली ताची फौज पळोवन हे थोडे शिपाय ताच्या हे 500 पंगडांतले म्हळ्या भाशेन थोडे पडून गेले, थोडे न्हंयत बुडून मेले आनी ताच्या लागीं 50 शिपाय उरले. ताणें बाग्युंत फ्रांसीस शावेरा लागीं मागले आपणाक पावूंक. आनी रातभर हे 50 सैनीक झुजले उपरांत दुसरे दिसा फांतोड म्हळ्यार आयचे दिसा 25 नोव्हेंबराचे 1683 वर्साक 1683 संभाजीची फौज जुंयार सोडून परतूंक लागली आनी तांणी पोड काडली. थंय तान फ्रांसीस द तावोरा हांगासर आयलो. बाजिलिकेंत भितर सरून दिमेर पडून ताणें मागणें केलें, देवाक आर्गां दिलीं आनी पिराजीत करूंक आपणाचेरूच ताणें सैती मारल्यो. हें ताचें मागणेचें जिवीत पळोवन जे जेजुईत यादनीक हांगासर आसले तांणी दिमी घालून मागणें केलें आनी तांणी तशेंच पिराजीत केलें. ते उपरांत ताणें बाग्युंत फ्रांसीस शावेराची जो काश्याव उगडलो, आपली बेटकाटकी आसली ती ताचेशी दवरली. आपणाक राजान चिटी दिवन ह्या गांवचो ह्या जाग्याचो अधिकार दिलो, त्यो चिटी ताचे सरशीं घातल्यो. बाग्युंत फ्रांसीस शावेराक गोंय राखलें म्हूण दिन वाचलो आनी ताका बडें, हें गोंय तुज्या हातांत घालता, तूं आमचो गोंयचो साहेब, हें गोंय राख आनी सांबाळ. 173 वर्सां उपरांत हें दुसरें जैत ह्या गांवांक बाग्युंत फ्रांसीस शावेरा वरवीं आमकां मेळ्ळें. बाबा भयणीनो, कुश्टांतल्यान जैत येता आनी थंयच्यान देवाचो अणभव आमकां मेळटा. आमी सगळीं वेगवेगळे तरेन आमच्या जिवितांत असले आगोडे आनी विचार अणभवता. ते वेळार जर आमी देवाचेर भावार्थ दवरून रावता, देव आमकां कितलो लागीं आसा हें आमकां अणभव मेळटलो. आमी भावार्थी जावया. दुसरे सुवातेर जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत सांगता तसो, हांव तुमकां म्हज्या बापा उजीर गोवाय दितलो. धाकटे धाकटे चाली वरवीं हांव जेजूचें जिवीत जिवंक सोदतां. जेजूक मानता तें करूंक सोदतां तें जेजू पळयता. संवसारी मनशांक बोलोवंक आनी वडवीक जोडूंक न्हय, देवाच्या राज्यांत जे म्हजें जिवीत सासणाचें थंय तोकूंक जेजूक जर म्हजो गोवाय कसो म्हाका मेळटा, बऱ्या करण्या वरवीं, बऱ्या उतरां वरवीं, बरे चाली वरवीं हें करुया आनी जेजूचें गोवाय जावया. आनी तिसरे सुवातेर ह्या दिसांनी आमी बाग्युंत फ्रांसीस शावेराच्या रिलिकांचे हांगासर दाखोवन चलता, ही भावार्थाची दाखोवन. बाग्युंत पावलो जेजूचो भावार्थ परगटूंक गेलो. बाग्युंत फ्रांसीस शावेर जेजूचेर भावार्थ दवरून चेयलो. देखून देवान ताका व्हडली मोजरी दिल्ली म्हळ्यार ताची कूड आमचे मदें दवरली. आदीं कितलींच वर्सां ती जिवी उरली आनी उपरांत आतां आमी ताका रेलिको म्हणटा. हे आमकां भावार्थाचे नमुणे. तांचे पावलांनी चलून
बागेंत काथारिनाचे देगेन आमचें जिवीत उर्बीन करून जेजूच्या गोवाय जावंक ताचोच आदार आमकां आमी मागुया.